घरान रांदतना चुलीचो उपेग जाल्ल्यान व्हडा प्रमाणान पर्यावरणाचेर परिणाम जाता. देखून लोकांनी गॅस सिलिंडर घेवचे म्हूण सरकारान आधारभूत दर दिवपाची येवजण चालीक लायिल्ली. गॅस सिलिंडरांचो दिसपट्टो वाडटा तो दर पळयल्यार मात 4 आण्याची कोंबडी आनी 12 आण्याचो मसालो ह्या म्हणी सारकी पाळी सध्या बायलांचेर आयल्या. केंद्र सरकारान गॅस सिलिंडराचो दर कमी करचो म्हूण गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीन बिरेस्तारा दीस राजधानी पणजेन आंदोलन केलें. Agitating, protesting for the price hike of gas cylinder. Everybody knows what the budget has been this year, and everybody knows yesterday in India the price of cylinder, which had already was high, is now hiked by another 145 rupees. 140 आणि 5 रुपया सिलिंडराची आनी वाड जाल्या. एनडीए गव्हर्मेंटाचेच कांयच आमकां समजना जालां. काँग्रेस सरकार आशिल्लो तेन्ना सिलिंडर 350, 450 रुपयांक मेळटालो. हेंचे 500 रुपया, 600 रुपया, 700 रुपया करून, 800 करून आयज 900 आनी हजाराचेर पावल्लो आसा. आयज I am talking on behalf of the Goans. I am talking on behalf of the poor woman. I am representing the woman of Goa and trying to tell the सरकार that आयज आमी हे जे केल्लें आसा, आमी चूल घेवन आयज च्याव केल्ली आसा, च्याव पिल्ली आसा. हें कितें सांगूंक सोदता हांव? हांव सांगूंक सोदता बीजेपी गव्हर्मेंटाक की तुमी आयज परतून गोंयकारांक न्ही रस्त्यार हाडिल्लो आसा. एक टायम आशिल्लो जेन्ना प्रिमिटीव टायम्स आशिल्ले, तेन्ना लोकांक चूल घेवन लोक चाव करताले. तेन्ना गॅस सिलिंडर परवडनाशिल्ले आनी गॅस सिलिंडर नाशिल्ले. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार प्रत्येक घरांत सिलिंडर आसा. जावं तो पुअरेस्टांतलो पुअर, रीच कॉमन मॅनांतलो जावं, मिडल क्लास जावं, रीच जावं, आयज सगल्यांच्या घरांत सिलिंडर आसा. आनी इतली वारदार केल्ली आसा, हें विचारूंक सोदता that when it is a necessity of a common man, a gas cylinder is a must. You can do without AC, पूण गॅसी बगर रावपाक जायना. आयज बायलो कामाक वता, केन्ना बेगीन उठ्ठात, बेगीन बेगीन गॅस करून वता, तांकां चूल पावना. पूण म्हाका दिसता सरकाराक जाय आमी परतून चुले कडेन वचून चुलेर रांदिल्ले. ह्या गव्हर्मेंटाचो हांव निशेध करता. दिसपट्टी म्हारगाय वाडत आसा आनी तातूंत गॅस सिलिंडरांचोय दर वाडोवन बायलांक आनीक त्रासान घातल्यान. केंद्र सरकाराक म्हारगायेचेर नियंत्रण दवरपाक अपेश आयिल्ल्यान गोंय प्रदेश महिला काँग्रेसीन सरकाराचो निशेध केला. तशेंच केंद्र सरकार गॅस सिलिंडरांचो दर कमी करपाक सोदना जाल्यार गोंय सरकारान तरी सिलिंडरांचो दर कमी करचो, अशी मागणी महिला काँग्रेस अध्यक्ष प्रतिमा कुतिनोन केल्या. दुसरें म्हणटा तें हांव सांगूंक सोदता. आमचो डिमांड आसा. महिला काँग्रेस of Goa is demanding with Pramod Sawant, the CM, his ministers and his Prime Minister Modi, that stop bluffing people. You all have started to just to fill your pockets. You all have started to make holes in the common man's pockets. आमचो डिमांड की roll back the price of cylinder, roll back the price of gas cylinder. Common people are crying today. You all cannot see the plight. You all not feel the plight. आनी सांगूंक सोदता की परतून रोल बॅक करचो आनी जाता तशें तुमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन जायना जाल्यार प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता, आयज जो सरकार चलोवपाक लागला इम्पोर्ट करून, दुसरे इम्पोर्ट करून तुजो सरकार तुजो चलयता, तुजे कडेन एक विनंती करता हांव हात जोडून की जाता जाल्यार गोवा गव्हर्मेंटान सबसिडीचेर सिलिंडर लोकांक, गोंयकारांक दिवचें म्हणून. ना जाल्यार जावं ते सीएमाक, जावं ते मिनिस्टराक ताज्या, they are not worth to sit on that chair. Our demand is to subsidise the cylinder. हांव आनीक विचारूंक सोदता, खंय गेल्यो त्यो बीजेपीच्यो महिला? Where is Sulakshana Sawant, the first lady, the CM's wife, who happens to be CM's wife, who is heading the Mahila Morcha of BJP? Where is that Kunda Chodankar gone? Where is that Vaidehi Naik gone? म्हाका तें विचारूंक जाय. आयज तुमी रांदनात गो? तुमच्या घरांत चूल पेट्टा? तुमच्या घरांत गॅस सिलिंडर तुमी यूज करता ओ तुमी अशें चुलेर बसता गो? तुमकां कड येना गोंयच्या बायलांची? आयज सरकार एक सायडीन डोल दिता खंय बायलांक न्ही, एक सायडीन खंय हावज वायफ स्कीम दिता, 1500, 2000 विडो स्कीम दिता. पूण एक सांगूंक सोदता गोंयकाराक न्ही हांव, फटयतात तुमकां हे. एक सायडीन 2000 दितात. आनी दुसऱ्या सायडीन 20,000 काडटात. कशें? सिलिंडर 1,000, लायटीचें बील खंय पावलां तें पळय. सादें दाळ घेवपाक गेल्यार कितली म्हारग जाल्या ती पळयात, टॅक्स पळयात. We condemn what is happening not only in the centre but also in Goa. We are again pleading. आनी दुसरें म्हणल्यार another 2 days we will be going with representation, we will be going with the memorandum to the North District Collector and we'll be going to the South District Collector, and it will be addressed to the Prime Minister Modi.